अरे भावानो ऐका आता कितें जातलें जो कोण हेल्मेट घालिना आनी जो कोण भुरग्यांक बी टिबस घेतली बायलांनी इस्कोलाक बी तेंची भानगडी घेतली तेंकां कामाशिवाय फायन येतली हे पळय आतां ए कॅमेरा दाखय रे ए कॅमेरा दाखय हा दिसलो कॅमेरा दिसलो हा आता कॅमेरा दिसलो बघ तुमका आता एक तारखेची भानगडी घेतली कोण टिबस फिरयता कोण हेल्मेट घालिना कळ्ळें न्हू आनी कोण बेस्टेत हांगासून मातशें भाजी हाडून कितें वयतले आनी लागीं शॉपार बी कोण वयतले तांकां पडटली फायन आनी जो कोण 100 रुपयान गाडी चलयता कळ्ळें न्हू आनी ड्रग्स बी घेवन कितें गाडी चलयता न्हू तांकां फायन पडची ना कित्याक ते कळचेच ना न्हू सिग्नलाचेर ए तांकां कितें हे करतलो जज करतलो ते 100 रुपया काय ड्रग्स पिया घातला काय आनी कितें ते हे तांकां जज करूं शकना आतां कोणाक कोण पडटले ते टिबस इस्कॉलाक पायता आवय बापूय भुरगीं आनी हेल्मेट बी कोण घालिना मातशें हांगासून हॉटेल लागीं चलयपाक कळ्ळें ते कोणाक पडटले बाबडे आनी 100 पिवन चलयता ड्रग्स घेवन चलयता ते कोणाक पडचें ना कित्याक ते मिशीन न्हू ए न्हू ते हे कितें दिसता ते पळयतले 100 पिवन चलयला ड्रग्स घेवन गेला ते कळचें ना तांकां कळ्ळें आतां मागीर सगळो एक तारखेच्यान कळ्ळें हेल्मेट बी आले खंय सोदून काडा खड्डे जावपाक चान्सीस येयले तुमचे हेल्मेट घातले काय खड्डे जाता न्हू माझ्या देवा काय